ऑफिस आवता ऑफिस आवता ना Halo, kau wira. Wira tu? Wira mula. Bicara mula. Bicara mula. आमच्या पैशांच्या ऑफिसमध्ये काम करायचं. Kita pakai ni, kau pakai kalau masuk dalam. Jadi kita perlu cari. Nah. Nah, building tu kalau कित्याक नासता कित्या खातीर तुमी आयज येयल्ले तुमकां गोंयभरचो विशय खबर आसतलो की गेल्या म्हयन्याची जी इलेक्ट्रिसिटीची बिलां आसा ती खंय तरी म्हणपाक अशी हरकत ना की खंय तरी हो सरकार एक्सटॉर्शन चालू केल्लें आसा. पब्लीक एक्सटॉर्शन जे आसा ते ह्या सरकारान चालू केल्लें आसा आनी तेंचो हो षडयंत्र जो आसा हो पूर्णपणे स्मार्ट मिटर हाडपा खातीर केल्लो आसा. आमी जेन्ना आमच्याच गांवची अंजुंची जेन्ना आमी बिलां पळयल्या, ज्या लोकांक 1000-1500 बिलां येताली ती आज खंय तरी पिनल चार्जीस म्हणून लायल्या आनी 5000 ती बिलां पावयल्ली आसा. आनी ही बिलां आमच्या लोकांनी सगळ्यांनी ठरयल्या की ह्या फावटी म्हाका फाल्यां निमाणो दीस आसा बिल पे करपाक, आमी कोणूच बिलां पे करचे ना. कारण ही जी लूट ह्या सरकारान चलयल्ली आसा, ह्या सुदीन ढवळीकरान जी चलयल्ली आसा, खंय तरी म्हाका दिसता शिरोड्या आनी फोंड्या इलेक्शनाक बसपाचो फंड ह्या बिलाच्या माध्यमांतसून हो तयार करपाक लागलेलो आसा. हे आमी हेचो पूर्णपणे निशेध करता आनी आमी प्रत्येक गांवच्या लोकांक सांगला की ह्या फावटी आमी कोणूच बिलां भरचे ना जो पर्यंत ते आमकां ह्या बिलांचें जस्टिफिकेशन दिना. खंय तरी एक तरेचो जी बिलाची तेंच्यांनी ट्रान्सपरन्सी म्हणटा ती खंयच दाखोवंक ना. खंय एक प्रत्येक मनशाक जाका 132 रुपया पिनल चार्जीस आदल्या म्हयन्याक लागलेले ताका आज 2150 रुपया लागलेले आसा. तेजे कॅल्क्युलेशन जेन्ना आमी तेंच्या ऑफिशियलांक विचारले तेंचे कडेन कॅल्क्युलेशनाचो कांयच आन्सर ना. ते म्हणटा की खंय तरी ऑन एन एव्हरेज आमी वोल्टेज कॅल्क्युलेट करता आनी त्या वोल्टेजीचे आमी तुमकां फायन लायता म्हणून. हेचो निशेध म्हणून आज आमचे गांवचे लोक डायरेक्ट सीईसीच्या ऑफिसान येयल्ले आसा आनी आमी तेंचे कडेन आमची जी मागणी आसा त्यो तेंकां सबमीट करतले आनी तेंचे कडेन आमचो एक ठाम मागणी अशी आसा की ही जी बिलां आसा ती रिवायज करून लोकांक दिवची आनी लोकांचो जो छळ ते करपाक लागला तो तेंच्यांनी बंद करचो. खास करून खंयचे लोक आसा हे सगळे आमचे सगळे अंजुना आता कितें केलें मागीर बिल भरपाक ना म्हणलं पळय आनी कट केल्यार कट काय करता हांव पळयता न्ही आमी पळयता तेंकां हात लायनमॅनाक बांदून घालतले आमी खांब्यान. जर तेंच्यांनी आमच्या लोकांची लायटी कट करपाक लागले ते तर आमी पळोवन घेतले कितें करप ते. कारण तेंचे कडेन आज ह्या सरकारा कडेन इव्हेंट करपाक पयसो आसा. ते फॉर्म्युला 4चेर कोट्यांनी पयशे उडोवपाक पयशे आसा, कॉन्स्टिट्युएन्सीनी फेस्टिवलां करपाक पयसो आसा. पूण आज हो पयसो ज्या लोकांक खरेंच गरीब जनता आसा, आज खंय तरी लोकांक हो असो म्हयनो आसा की तांकां एडमिशनाचे पयशे भरचे पडटा, युनिफॉर्माचे खर्च आसा आनी ह्या टायमार तेंच्यांनी अशी जी एक्झॉर्बिटंट बिलां लोकांक हातीन दिल्ली आसा हो खंय तरी ह्या गरीब जनतेचेर अन्याय आसा. ते गव्हर्नमेंट सर्वंटाक हात बांदून घालप म्हणटा ते लॉ अँड ऑर्डर न्हू, तुमी क्रायम करता. लॉ अँड ऑर्डर ते जर आमच्या लोकांचो जर ते छळ करतले जाल्यार फुडली आमच्या लॉ अँड ऑर्डर आमी हातीन घेवपाक तयार आहा. पूण कंप्लेनूय करूंक जाता ना तुमी. कंप्लेनी करून वाजयल्या मरे. आज तेंचे कडेन फुल टायम येयना. आज जेन्ना आमी ह्या थोड्या दीस पयलीं जेन्ना हे घालपाक तांकां कितें हितूंतल्यान तांकां कमिशन खंय तरी मेळटलें ही तांकां आशा पूर्णपणे आनी हेच्या खातीर हो सगळें चल्लेलें आहा.
खंयच्या म्हयन्याच्यान ही बिलां वाडली आतां? ह्यात होत म्हयनो डायरेक्ट 42 डेजाची बिलां दिला हेंच्यांनी आनी हांगा हे लायला पिनल चार्जीस. ओके तुम्ही अपॉइंटमेंट घेतलेली हेची अपॉइंटमेंट बसता रावना. पाटील मातशें पाटील